सांकवाळे शांतादुर्गा देवळालागीं दोन चारचाकी मदीं अपघात जालो. पर्यटकांक घेवन वचपी इनोवा गाडयेन पणजे वटेन वचपी एका वेगनार गाडयेक नेटान धपको दिलो. वेगनारींतल्या 3 लोकांक दुखापत जाल्ल्यान तांकां बांबोळे जीएमसीत व्हेला, जाल्यार इनोवांतलो एक पर्यटक जखमी जाला. हो अपघात सकाळीं सुमार 6:30 वरांचेर घडिल्लो. इनोवा चलोवप्याक न्हीद आयिल्ल्यान ताचे गाडये वयलें नियंत्रण गेलें आनी ताणें वेगनारीक धपको दिल्ल्याचें कळटा. वयतालो फॅमिलीक घेवन म्हजे. आनी हो इनोवालो वयतालो opposite direction towards Vasco airport वयतालो दिसता. सारको फास्ट येयला, सारको जॅम पडला हांवें, सारको म्हज्या सायडीक पावलो तो. हांव चिंतला की तो रायट घेता हांव म्हणून हांव मातशें सायडीक येयला. म्हाका तेजे जॅम हे जाल्यार म्हाका मारला सायड स्टेप. आतां आमी पळयला सगळें जीएमसीक धाडला. म्हाजे बायल धाकटो भुरगो 1 वर्साचो आनी म्हाजी फॅमिली आहा, ते अंकल आनी आंटी, म्हाज्या बायलेची अंकल आंटी. चड मार लागला? हय, एक पांयाक लागला, हेड इंजरीज आसा. बेबी सेफ आसा, by God's grace baby safe आसा. बट these taxi rent काय न्हू ते भाडें. I think taxi travels गेस्टाक घेवन वयतालो दिसता. तेणें जॅम जॅम पडले तेका आमकां मारला.